आज हे जग एक कॉम्पिटिटिव्ह जग झाला होय की कॉम्पिटिशन स्टार्ट्स राईट फ्रॉम म्हणजे तू जन्मांक आयल्या उपरांत तुझे नर्सरी पासून सुरू म्हणजे खूप जण पेरेंट्स सांगता ना ताका अल्फाबेट्स येना तिसऱ्या वर्साचे अशें सुद्दां पेरेंट्स अप्रिहेन्सिव्ह असता. होय सो अनफॉर्च्युनेटली हे अप्रिहेन्शन पेरेंट्स समटायम पुश ऑन द चिल्ड्रन ऑल्सो करेक्ट आणि दे आर ऑलवेज म्हणजे त्यांचे अपब्रिंगींग जाता अंडर स्ट्रेसफुल सिच्युएशन जाता. हाका लागून कितें जावं शकता? हाका लागून एडल्टहुडान एक म्हणजे तरुण पिढीमध्ये कितें आमी पळयला की तांकां एन्झायटीचे प्रॉब्लेम जाता. दुसरें म्हणजे डिप्रेशन. तिसरें हेंचे मूळ कारण कितें आसूं शकता लो सेल्फ एस्टीम जे आमी म्हणटा न्यूनगंड म्हणटा आमी. बरोबर की हांव तितलो बरो ना लोकांक हांव आवडना फुडार म्हजो काय बरो जावचोच ना. बरोबर आणि दुसरें इन्फेरिटी कॉम्प्लेक्स एक इन्फिरियोरिटी कॉम्प्लेक्स. दुसरें म्हणजे फुडें कितें तरी बरें जावचेंच ना वायटूच जातलें बरोबर असो तो समज. ते म्हणजे एन्झायटीचे जे थॉट्स असता ते अशें स्टार्ट जाता की कितें तरी वायट जातलें कितें खबर ना. तिसरें स्वताचेर विश्वास ना इनसेक्युरिटी. बरोबर मागीर अशे लोक जेन्ना इनसेक्युरिटी जाता न्ही मागीर ती लोक चड डिफेन्सिव्ह जाता. केन्नाय मागीर तरुणपणान जॉबावर कोणी एक कितें सांगलें बॉस जर 10 बऱ्यो गजाली सांगता एक क्रिटिसिजम सांगता जाल्यार ते तेच घेवन बसता. अशें बी कितें आसता. रिलेशनशीप तांकां रिजेक्शन सहन जायना. मागीर हे जे आत्महत्या नाल्यार कसले प्रकरण जे आमी पळयता टोकाची भूमिका जाका आमी म्हणटा. हय हय हे तांकां घेवपा जायना. आणि एक हांव इम्पॉर्टंट गजाल सांगता तें म्हणजे की भारत हो एक देश आसा खंय एडॉलसंट जे आमी म्हणटा की 15 to 19 हे जे आमी आतां हे यूथ फेजीन येता म्हणून 15 to 19 म्हणटा. टीनेजर टिनेजरांमदीं सुसायड रेटाचे सगळ्यान चडांत चड कारण कितें आसा एकेडेमीक फेल्युअर. की म्हाका जाय तशे एकेडेमीक मार्क्स मेळोना म्हणून. बाकीचो खंयचोच देश ना खंय लोक एकेडेमीक कारणां वयल्यान इतले सुसायड करता. हो कारण इंडियन जी भुरगीं आसता आनी पेरेंट्स ते आपले जे सेल्फ वर्थ म्हणटा हांव कोण कितें ते चडूच त्या भुरग्याच्या एकेडेमीक परफॉर्मन्साचेर लिंक करता. सो प्रॉब्लेम हो जाता की तातूंत बरें जालें गूड तो मागीर देव मागीर आनी खंय रिलेशनशिपान तो कितेंय करूं बरोबर ते लोक दुर्लक्ष करता. पण एकेडेमिकान बरो आसा जाल्यार नाजाल्यार ऑपोजीट तूं एकेडेमिकान बरो ना तुजें कांयच बरें जावचें ना. बरोबर मागीर तूं स्पोर्ट्सान बरो आसूं काय आर्ट्सान बरो आसूं काय बरें जावचें ना.